आज आम्ही मंडूर हेल्थ सेंटराचे इन्स्पेक्शन दवरले आनी थोडे दीस पयलू आम्ही हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणाक वचून मेळले आनी आमचे खुबशे पेंडींग वर्क्स जावं कितें कामां उरलेलीं पळय तेच्या बाबतींत डिस्कशन केलें आनी तेन्ना रोखडेच आमच्या डिना कडेन बाकीचे हेल्थ ऑफिसर्स अंडर सेक्रेटरी आसा बाकीचे ऑफिसर्स आसा हेंचे कडेन मिटींग घेतली आनी तेणें डिसायड केलें की आयच्या दिसा आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हेजें सायट इन्स्पेक्शन करून एंटायर जी कितें फेसिलिटीज उरलेली आसा जावं कितें प्रोवायड करपाक जाय तेच्या बाबतींत पळोवपाचें आनी तेजेर डिसिजन घेवपाचें तशेंच बाकीचे आमचे सब हेल्थ सेंटर्स आसा तेंच्याय बाबतींत आमी उलयल्ले की आमच्या मतदारसंघात खुबशीं सब हेल्थ सेंटर्स आसा तेजी समज कंडिशन बी सारकी ना तेंय आमी डिस्कशनार येयल्ले जीएमसीच्या बाबतींतूय थोडें आमी डिस्कशन केल्लें पण मेजर जो हें आसलो तो म्हणजे आमचो हो रुरल हेल्थ सेंटर आनी हेजी फेसिलिटी म्हणल्यार तुमी पळयता आसतले वन ऑफ द बेस्ट रुरल हेल्थ सेंटर आसा आख्या गोंयांत आमी म्हणूंक शकता आनी तेजी फेसिलिटी आनीक बरी जावपाक जाय कारण हें नवीनूच बांदलेलें आनी खुबश्यो थोड्यो फेसिलिटीज सच एज लेबर रूम ही फेसिलिटी डिले जाल्ली आसा आनी तीच आमी रिक्वेस्ट केल्ली की लेबर फेसिलिटी इतल्याच कारणाक दिले जाल्यार की एक टॉयलेट जी आसा टॉयलेट ब्लॉक आसा तो भितूर येवपाक जाय तो भायर आसता त्या कारणाक लागून तो डिले जाला सो ते आमी रिक्वेस्ट केला की तें बेगांच्या बेगान जावचें म्हणून तशेंच एक एम्ब्युलन्स आमी मागयली की एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्ब्युलन्स दिवची म्हणून आनी ती मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केल्या नंतर रोखडीच एक 2 दिसां भितर ती आमकां एम्ब्युलन्स हांगा प्रोवायड केल्ली आसा आनी तेका लागून खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता मिनिस्टराक कित्याक तुरंत खूब डिले जालो तरी पूण तेणेन रिक्वेस्टाचेर रोखडीच ती एम्ब्युलन्स हांगा हाडली आनी ती एम्ब्युलन्स खूब गरजेची आसली कारण खूब जाणांक हार्ट अटॅक्स बीन येता आनी तेन्ना तसली एम्ब्युलन्स आमचे कडेन आसली आमचे कडेन बेजीक एम्ब्युलन्स आसली आनी ती एम्ब्युलन्सीन पेशंटांक आमी जीएमसीन व्हरताले सो ती आमकां बेगांच्या बेगान मेळ्ळी तशेंच बाकीचे म्हटल्यार आमी थोडे डिमांड केल्ले आसा ते म्हणजे ब्लड टेस्टिंग फेसिलिटी जे बेजीक ब्लड टेस्टिंग जी आसता ती हांगाच करची म्हणून तो डिना कडेन आमी उलयल्या तशें आमी एक्सरे मशीन जे एक्सरे बेजीक युनिट जे आसा तेय हांगा करचे जे करून आमच्या लोकलांक हांगा बरी फेसिलिटी मेळटली तशेंच मेडिसीन जे आसा ते स्ट्रीमलायन जावचे हांगा केन्ना अशें गॅप पडपाक जायना मदीं मदीं गॅप पडले जाल्यार ते प्रॉब्लेम जावपाक जायना लोकांक आमकां रिक्वेस्ट येताले आमच्या सरपंचाकूय रिक्वेस्ट येताले की गॅप मदीं मदीं पडटा पण ते आतां स्ट्रीमलायन जालां कित्याक आमी आतां चॅक केलें की टोटल स्ट्रीमलायन जालां पण हें कंटिन्युअसली स्ट्रीमलायन उरपाक जाय हीच आमचो जो रिक्वेस्ट आसा हो केल्लो आसा आनी एक जो मेजर हें आसा म्हणटा तो हांगा एक क्वॉटर्स आसली जी पयलींची स्टाफ क्वॉटर्स आसा तेजी बिल्डिंगेची कंडिशन मातशी विकट जाल्ली आसा आनी ती तेजेर कशें आमी डेमोलिशन करून कशी दुरुस्ती करची हेज्या बाबतींतूय आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा आनी तेकाच लागून आयज हें सायट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ ऑल हेल्थ ऑफिसर्स जे आसा तेंच्या वांगडा हांगा आपयल्ले आनी एक सक्सेसफूल रित्यान म्हटल्यार टोटल स्टाफांक घेवन आमी सक्सेसफूल रित्यान हें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी बाकीचे कितें फेसिलिटीज जाय ते डॉक्टर बांदेकर यांच्यांनी सांगल्या की खुबश्यो फेसिलिटीज हांगा इन्क्लूड करपाक शकता आनी त्यो बेगांच्या बेगान लायक ज्युनियर ओटी आसा मायनर ओटी आसा ती इम्प्लिमेंट करपाक शकता सो अशी खुबश्यो फेसिलिटीज आसा त्यो इम्प्लिमेंट करपाक शकता कित्याक तेंच्यांनी आयज येवन सारकें पळयलें की कितें कितें जावंक ना आनी कितें फेसिलिटी आमी करूं शकता सो ते फुडें फॉर्वर्ड करतले आनी मिनिस्ट्रीचे थ्रू आमी बेगांच्या बेगान म्हटल्यार मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हो जो सेंटर आसा हो हेल्थ सेंटर आसा तो एक वन ऑफ द बेस्ट करपाक आपुणूय आपणाचो हातभार लायतलो आनी बेगांच्या बेगान हे हेल्थ सेंटराची कितें फेसिलिटी आसा ती करून घेतलो टायम फ्रेम कितें आहा आमी टायम फ्रेम सांगला तांकां बेगान मीन्स अजून पर्यंत आमकां टायम फ्रेम एक्झॅक्ट मेळोंक ना पण एम्ब्युलन्साची जी रिक्वेस्ट आसली ती आतां आमची फुलफील जाल्ली आसा पण बाकीचे जे आसा ते आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की एक विथीन एक फिक्स टायम फ्रेम म्हणल्यार खंयचे कित्याक आतां ते येयल्या तेंच्यांनी पळयला खंय मशिनरी खंयची मशिनरी लागतली दे वील कम आउट विथ द प्लॅन कितलो टायम लागतलो आनी त्या भशेन आमकां टायम फ्रेम दितले हांगा आतां टोटल एम्ब्युलन्स कितल्यो आहा हांगा टोटल एम्ब्युलन्स आतां बेजीक लायफ सपोर्टाची एक एम्ब्युलन्स आसा ती पयलींच्यान आसली आनी आतां आमी 108 जी आमी रिक्वेस्ट केल्या नंतर 108 जी ALS एम्ब्युलन्स आसा ती प्रोवायड केल्ली आसा आनी एक आमची पंचायतीचे थ्रू एक एम्ब्युलन्स आसा सो ती केन्ना केन्ना यूज जाता सो आतां सद्याक टोटल 3 एम्ब्युलन्सी आसा आनी एडवान्स लायफ सपोर्टाची खूब गरजेची आसली ती एम्ब्युलन्स आयज मेळ्ळ्या कारणान खूब बरें जातलें लोकांकूय फेसिलिटी बरी जातली कित्याक ट्रॅव्हलिंगा टायमार खूब जाण अशें जाता जो पीक आवर्स त्या टायमार अटॅक बीन येवन कोणाकूय कितें जावपाक शकता पण ती आसल्या कारणान आमकां ती फेसिलिटी दिवपाक मेळटा टोटल 108 हिंगा कितले आहा 108 एकूच आतां रिसंटली आतां न्यू प्रोवायड केल्या पळय ती एकूच 108 आसा आनी पयलींची जी एम्ब्युलन्स आसा ती एक आमच्या हेल्थ सेंटराची आनी एक पंचायतीची जी केन्नाय गरज पडली जाल्यार आमी ती यूज करता सो तुमकां दिसना 108 इन्क्लुडींग सात आंध्र हांगा सायन कांय ना इन केस ऑफ एमर्जन्सी
108 एक आनी इन्क्रीज कशें करपाक जाय पळय 108 आमी तेही रिक्वेस्ट मिनिस्टराक सांगलेले आसा की आमकां आनीक दिवचे म्हणून आनी तेंच्यानी ड्यू कोर्स ऑफ टायम म्हणटा की जशें आमकां न्यू एम्बुलन्स येतल्यो तेन्ना आमी इन्क्लूड करता म्हणून आमी रिक्वेस्ट घालता बट दॅट डिसिजन इज अप टू द मिनिस्ट्री एंड अप टू द डिपार्टमेंट आमचो गव्हर्मेंटाचेर आसा पण आता ही सद्याक आसा आनी बाकी कडेन म्हणल्यार थोडे एरियन समज आमकां एम्बुलन्सीस जाय त्यो आमी कश्यो इम्प्लिमेंट करपाक शकता CSR एक्टिविटी जावं आनी खंयची एक्टिविटी ते आमकां घडोवन हाडपाक जाय हेजेरूय आमचें काम चालू आसा आनी बेगांच्या बेगीन आमी खंय ना खंय बाकी कडेन आमकां एम्बुलन्सी प्रोवायड करपाक जाय आनी जावपाक शकता नाल्यार ते आमी करून घेतले.